या कार्याचे महापोषक मानेस्त इलियास सांगतीस आणि कुटाम कुवैत मंगळूर. सहपोषक रोहन कॉर्पोरेशन, Balmata Road, Bendorwell, Mangalore. Roy Constructions, Consultant and Contractors, Prime Plaza, 2nd floor, Falni Road, Mangalore. उजवाड पत्र 15 उडुपी DSS. रुपये 3000 cash prize sponsored by Arun D'Souza, Sunita Vaz, Theodore D'Souza, Joyson D'Souza, Bijay, Kuwait. Lucky Ball sponsored by Lancy, Anita, Leon Aston Pinto, Kulshekar, Qatar. हप्त्याचे सवाल पोषक मधवन द विलेज ERD मंगळूर. आम्ही दोघी शेजारा वेताव काजारा बायल भुरगीची रसा केली येऊनच घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटणम बाबा वेताच्या घरा सगळी आमची पाटणम बाबा वेताच्या घरा. नमस्कार, तुम्ही सगळा बरी आसात म्हणून आमी पत येताव. फाटल्या 4 हप्त्यातावन काजारांत काजारा सबारगडेन कार्यनिर्वहण करूंक आमी गेल्ल्या वेळार आमी दोगी शेजारच्या विशयांत मुसळांनी बरी अभिप्राय दिल्या. सांगातास आमकां कॉलां मेळनात, आमकां उलो मेळनात म्हणून एक शिणी उसारला. कित्याक म्हळ्यार मस्त कडेन कॉलां करतात, त्या देखून उलो दितात तुमी तुमच्या टीव्हीक. ती आसा दायज वर्ल्ड 24/7 एक कार्य लाईव्ह अशें तें तुमकां समेस्तां कळीत आसा आमी दोगी शेजारांत. त्या देखून मस्त फ्रेशर हांगासर आसा ह्या फोनाच्या वयर. मस्त जाणां सांगचें सामकां लायन मेळना म्हणून, तुमकां लायन मेळना म्हणून तुमी ओगेत बसोंक ना. आज परत तुमी ट्राय करचें, परत एक फावटी इनामाची रास आसा तुमी ती घेवची. आनी फाटल्या 4 हप्त्यांनी वळटी बाबान भोव यशस्वी रितीन गम्मतीन बारीस कुशाल बरीत करून तुमकां 4 कार्य चलोवन दिल्यांत आनी आज तो ना. पूण हांगासर हांव आयलां शेजारी बायक एकलो. तुमी आयच्या सांजेर उलोवंक आसा म्हणजे सांगाता इल्लेशें गम्मत करया, चिटो चॅट करया. आनी फाटल्यान प्रवीण तावळून एक बरी बीज घाल्या, तातूंत स्नो पडला म्हणजे हिंव पडला वा इल्लेशे हिंवाचे दीस आसा. डिसेंबर तावन जानेवारी एंडा म्हणसर चड हिंव आसता. आजकाल इल्लेशें हिंव उणें जाला रातीक. आनी आयचो थीम आसा, आयचो ध्येय आसा हिंव. हिंवा विशयांत इल्लेशें उलोवंक आसा आमी. तुमी म्हजे सांगाता इल्लेशें उलयात आनी कार्याक सबाय हाडयात. आमची कोंकणी भास आसा, आमी उलोवची भास आमची मिडिया तीच आसा कोंकणी. आमी कोंकणी खातीर बऱ्यांतलें बरें कार्य करीचें म्हणून हांगासर इल्लीशीं सवालां करून हाडल्यांत. इल्लीशीं पदां आसात, ताचे सांगाता थोडे वस्तू तुमकां दाखयता. तुमी आमचे सांगाता उलोवचें आनी कार्याची सोबाय तुमी वाडोवची अशें. आमकां सबारांनी होगळी उसारले आसता, 4-5 पाद्र्याबांनी आमकां सांगलें आसा. कार्य बरें जाता, आमकां पळोवंक बरें जाता, बरें करतात तुमी. दायजे व्हडलाक शाबासकी पाव म्हणून प्रायम टायमार एक मात्र येवचें कार्य आसा. सोमार तावन शुक्रारा म्हणसर शनिवारा आतां आसांचो पावस आसा, तुमकां जरुराची वळख आसा. त्या देखून प्रायम टायमार कोंकणी खातीर दिला जाल्यार एका चॅनलान तें आसा दायज वर्ल्ड 24/7. ताची श्रेयस ह्या एका टीव्हीक फावो म्हणून सांगून उलो स्विकार करूंक हांव खुशी पावतां. थोड्या वेळान तुमी आमकां उलो दिते रावतात. उलो दिया, आमी आमच्या सांगाता उलयात आनी इनामां तुमकां तुमचे खातीर राखून आसात. बरें, पयलो उलो आसा म्हणजे सांगाता लिझा सुवारीस कल्लडका. हॅलो हॅलो लिझा बाई, कशी आसाय तूं? हांव हुशार आसा. म्हजी वळख आसा तुका? म्हजी वळख आसा. येस, सवार पटी तुवें कॉल केलाय म्हण चिंता न्ही गे? वय मस्त पिटीन केला. मस्त पटी मेळ्ळा तुका. प्राइज मेळ्ळ्यान गी, इनामां मेळ्ळ्यान गी? प्राइज एक पटी मेळ्ळा आमकां. ओके, जावं दी. तुका एक ट्रिक कोत्ता आसा न्ही कशें फोन करचें म्हणून, तें इल्लें सांग पळय आमच्या लोकांक. ना, आमी फोन केलो तशें लागता, गेले पटी लागले आमकां. म्हाका सुमार कडेन म्हळें कुंदापूर गेलो लास्ट टायम, गंगोळी गेलो, आज एक कारकोळ आत्तुरान काजार जालें, ती म्हणाली आमकां मेळना म्हणून. जावं दी, ट्राय कर. 13 वाजे न्ही गे? 13 वाजे बुताव मेळटा. लँडलायनान केल्यार बरें की मोबायलान केल्यार बरें? मोबायलाचेर. येस, सकाळ मोबायल धरा आनी पुसा आनी करते रावा. लिझा बाय, तुजे खातीर एक पोत आसा हिवाच्या वयर, आयक, संतोष पावया. पावसिले दीस आयले रे, आजुनी काजार जावना रे, खूब कोण म्हाका भोगता रे, तुजे लागीं काजार जाता रे. पावसिले दीस आयले गो, आजुनी काजार जावना गो,
म्हाका भोगता गो तुजे लागीं काजार जाता गो म्हाका हिंवकता घट्ट धर म्हाका बेंगेंत धर म्हाका म्हाका हिंवकता घट्ट धर म्हाका बेंगेंत मॅडम लिजा कांबळो आसा गे लागीं कांबळो आसा मू येवंक केल्यार कांबळो आसा न्ही तुजे लागीं ओके ही आसा एक कवळी आसा नाच बंगारा म्हणून आनी तूं मेल आनी फिमेल दोन वॉयस आसतले तातूंत कोणी खंयचे एकले सांगल्या जालें तुवें एकलो रोनी आनी एकलो तुजे न्हय अनिता अनिता बरें हें आसा जेरी बज्जोडी आनी आयवी तुजी जाप तिकी सूख आसा देव बरें करूं आयवी शक्तीनगर आनी जेरी बज्जोडीन एक बरें गायन हांगासर दिल्लें आसा आनी आमकां कॅश प्रायज 3000 रुपये ह्या म्हयन्याक जानेवारी म्हयन्याक स्पॉन्सर दिल्ले आसात अरुण सुनीता वाज सांगता थियोदोर जॉयस्टन डिसोजा बीजे कुवेट आमच्या प्रावीण लागीं मुलाकात जाताना सीधा तांणी 12,000 रुपये दिले ह्या म्हयन्यांत हांव स्पॉन्सर जाता म्हणून कितले एक अपुरबाय पळया सांगता आज कोरोना आसा म्हणजे लागीं बाऊल आसा बाऊल दिल्लो आसा मेस्तांक वळखीचो कुलशेखरचो एक मानेस्त लॅन्सी अनिता तांचो पूत आसा ॲस्टन पिंटो कुलशेखर कतार तांणी म्हणजे सांगता FB कॉन्टॅक्ट करून आमी एक म्हयन्याचें काण घेता म्हणलें एक व्हरते अभिमानाची गजाल तुमच्या द्वारे हें कार्य चलता आमी काडूनचे पयशे ते तुमकांच आमी दिते आसा ह्या कार्याक इल्लोसो खर्च आसा ताचो खर्च आमी काडटा जरूर मुखलो उलो आसा म्हण चिंता अरुण डिसोजा फेजार नमस्ते अरुण या अरुणाचो उलो कट जाला अरुण म्हणल्यारचें इल्लेशें बॅड लक सेड आमी तोच न्ही येस अरुणाचो उलो कट जाला तुमी ट्राय करात लिजाबाई म्हणाली दमते रावचे ते जाल्यार मेळटा म्हणून हिवाच्या वयर इल्लेशें उलोवया ह्या वेळार एक उलो आसा विन्स्टन लोबो आसा गुरपूरचो हॅलो हॅलो विन्स्टन बाब कसो आहाय तूं हुशार आसा बरो आसाय न्ही येस आमच्या कार्याची वळख तुका जरूर आसा या खंयचें कांय बरें करियत गी वा आल्लेंत बरें आसा बरें जाता आल्लेन बरें जाता कांय गरजेचें म्हणना न्ही गे या ह्या कार्या फाटल्यान मस्त वावंट आमी घालता बरें तुका एक वस्त येता त्या वस्त टीव्हीचेर पळय आनी कालें म्हण म्हाका सांग जायत गे ओके तें कालें तें कालें तोडपेंगी ताले कुरपाणोगी कालें तें ताले दालें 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 न्ही दालें दालें तें काल्याक यूज जाता कळटाय तुका कांय अंदाज आहा की कीर करूंक येस गुळयांची कीर करूंक ओर्न म्हणटा हांव पायसा म्हणटा गुळयांची कीर करूंक तें यूज जाता दाली आनी तुजी जाप सारकी आसा तुजें नांव जरूर घालता हांव करड्यांत विन्स्टन देव बरें करूं आनी विन्स्टनान करेक्ट पार्क केला मुखलो उलो जयसन मिरांदा कटीलचो कटील जयसन हॅलो कटीलान कालें बरा फामाद आसा सांग म्हाका बेगी हांव एक्चुअली बॉम्बेत न्हू तूं बॉम्बेत न्हू हय हांव आतां गांवांत आयला कटील इज फेमस फॉर वॉट कटील देवळा खातीर देवळाक मागीर तुमच्या बरें आसल्या बऱ्या काळजाच्या मनशांक न्ही एक तस्वीर येता सर तस्वीर पळय ताची इल्लीशी वळख करया ही आसा तस्वीर खंयच्याची तो बूक गी कोलो गी कालें म्हणटा आमी वय कालें म्हणटा त्या कोल्याक कोडी रे ताका कालें म्हणटा शिरोती बरें शिरोती म्हणटा वा शिरोती म्हणटा तुजी जाप सारकी आसा तुजें नांव जरूर आमी करड्यांत घालता आमच्या लॅन्सी बाबाच्या बरें देव बरें करूं या प्रसाद आसा निर्मार्ग असो प्रसाद नमस्ते नमस्ते कसो आहाय तूं हांव बरो आसा कालें केलें सगळो दिसाच सगळो दीस ऑफिसान मांडो दडोवन आसलो मांडो दडोवन आसाय जेवलो की ना मदें इल्लोसो वेळ जेवलो तुजे एक चान्स आहे राती घट्ट न्हिद येता आमकां नायट शिफ्ट जाय की बोडा शिरा येस आनी मांडो दडयतना तुका एक तस्वीर येता वो थोड्या विशयान बरं येता वो मनीस कोण पळय कोण तो
डॉक्टर एडवर्ड नजरेत. डॉक्टर एडवर्ड नजरेत तुम्ही मांडो दडोवचो नाका शीत त्यात लागी वेचेन तुम्ही तपासणी करची बऱ्यांतले बरें मेडिसीन तो दिता जायत की कावन्सिलींग बरें करता तुका. थँक्यू व्हेरी मच. हांगासर जापताची आमी जरूर घालता. मुखलो उलो आसा म्हज्या लागीं. हॅलो सिल्विया बचपे. सिल्विया कशी आहे तू? सिल्विया मोगाच्या मोजे काळीस तुका शेता पद ऐकलाय ना? येस तुझ्या खातीर एक विषय आणलायला टीव्हीर पळय ते काल म्हणून सांग म्हाका. हें काल गेटे बरो आसात कॉइन्स आसात ते कंचाचे कॉइन्स वा ते काल म्हणून सांगलें जाल्यार तुवें ते लोहा कंचे म्हणून जाल्यार म्हाका. सिल्वर काल म्हणटात आमी कोंकणींत. रुपे भांगार रुपे कितेंच नाका न्ही रुपे तुवें जाप सारकी दिल्या सिल्विया. देव बरें करूं घट्ट जेव 3000 मेळ्ळ्यार मागीर गट्टी पार्टी करया. थँक्यू. मॅडम सिल्विया बिंदास उलयता कदाळाय आमकां कॉल करता. ताच्या उपरांत प्रकाश आसा बेळमाणचो आमच्या ऑनलायनीर आसा. प्रकाश बेळमाण उलयताय की म्हजे लागीं? उलयता. सांगा तुमची वळख. प्रकाश बेलमान तो. हय ते हांवें सांगलें न्ही ते सोड. दुसरें काम सांगायचे. दुसरें काय करताय? घरा काम करताय की दुकोर बसताय की ऑफिसांत आहे की काम करता कुंगडा बसताय की अशें? नाही कतार काम करता गावाक आयला. हें जाय जें म्हाका. कतार तो आयिल्लो तूं गांवांत रावन एक फोन करया म्हणून जालें तुका. बरें तुज्या एका अभिमानाक देव बरें करूं. मुखार एक बिंदास पोद येता इल्लेशें नासया आतां इंत बिंदास नाच तूं घरच्या सगळ्यांक घेवन. येस शाबाश. ओके. कुलकुलो बारी कुलकुलो धडक धडक करून हलता कळजा बुडकुलो. कुलकुलो बारी कुलकुलो धडक धडक करून हलता कळजा बुडकुलो. तूं आयले तेन्ना कित्याक अशें कोण्णा मर्क जाता मोन मुजे मर्क जाता मुन्ना. तूं आयले तेन्ना कित्याक अशें कोण्णा मर्क मार्क जाता मोन म्हजे मार्क जाता मुन्ना. बरें पोत. हॅलो प्रकाश आसा की लायनीर? ओ प्रकाश लायनीर ना तो डान्स करतना फोन कट करून गेलो. सान्ने कवळ्यांतलें हें पोद आसा. इल्लेराची उतरां मुरलीधर कामत सिंगर आसलो देव बरें करूं. हे कोणाकी विशय मेळना म्हणजे प्रकाशान फोन कट जाला कित्याक म्हूण गोतू ना. परत आनीक प्रकाश आसा गंगोळ्ळीचो. प्रकाश गंगोळ्ळी. हॅलो हॅलो या प्रकाश गंगोळी आसाय लायनीर? हॅलो येस आसाय की तूं लायनीर? प्रकाश कोण उलयता सांगा? आयरीन पिंटो. आयरीन पिंटो केन्ना उलयताय? शिरवान अनेक उलो आयलो तर. प्रकाश गंगोळी काट्ट प्रकाश बेळमाणी काट्ट अरुण असो एक काट्ट. बरें प्रकाश आनी काय प्रॉब्लेम गोतून. आयरीन बाय म्हजी वळख आहे तुका? म्हजी वळख आसा न्ही? वय वय. हा तर तुजी वळख कर. शिरवान जावन खंय जावन उलयता सांग म्हाका. शिरवान खंयच्या गांवांत? शिरवान मस्त जागे आहात बरें बरें. शिरवा इगर्जे कडेच आसा तूं घर भितर येता गे तुज्या कंपाउंडाच्या? हॉलाच्या मुखार. हॉलाच्या मुखार त्या जाग्याक काय म्हणटात की कापूर रोड न्ही? कापूर रोड. येस तुझ्या खातीर एक विषय येता टीव्हीर पळय काल म्हाका सांग. काल तें टॅग घे भुरग्यांचे टॅग घे इस्कालाचे काल तें सांग म्हाका. गर्दन वाटो ते न्ही आतां तुका विषय दाखयले आनी फुडें दाखयता पळय. हळय आतां पळय गर्दन वाटो न्ही. हें काल येस बेंतीण तुजी जाप सारकी आसा. आयरीन बायचें नांव घालता आमी आनी बेंतीण घाली जे आमी तेरसा वेळार सांगता आसा सदांच गळ्यांत घाल्यार जर आमी न्हंयत पडल्यार ल्हानसो एक कांय काल म्हणटात कोल मेळ्ळ्यार आमची मोरी राखता खंय ताचे वयर ती आमकां दवरता म्हणटात. जावं ती निकिता आसा सिक्वेरा. हॅलो किरणची निकिता कशें आहे तूं? बरी आसा. जालें की फेस्त परब फंक्शन रोस काजर मदुवे मुंजी पुरो जालें न्ही तुजें? जालें फंक्शन आनीक आसात. आनीक आसात गे? बरें फंक्शनाक वेता आसतना कुकिंग करचें जाल्यार हें जाय जें हें कालें पळय म्हाका. म्हाका सांग हें कालें कंच्याचें आयदान सांगीत तुमी म्हाका तें मेटल जायचें लोहा कंचे म्हणून जायचें.
पितुळीचे. पितूळ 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 तस तो ओके ते कळालें तें म्हाका लोहा पितूळ रॉंग ते आसा तांब्याचें आयदान ब्रॉन्झ देव बरें करूं पितूळ न्ही तें आसा तांब्याचें आयदान देव बरें करूं निकिता तुज्या ओल्याक ह्या वेळार आमी इल्लेशें गमत करूंक हांगासर मस्त नमणेची कितें म्हणटात सवालां आमी करनाटल्यान तुमी आमकां उलो करा ह्या वेळार एक ल्हानसो विराम काडून येता काही वर्सांक आतां इंट्रो आत्ता आयलो आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीं रस्ता केली येवनात घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटलम बाबा वेताच्या घरा सगळी आमची पाटलम बाबा वेताच्या घरा परत तुमकां स्वागत आसा ह्या सोबीत कार्याक कार्याचें नांव आसा आमी दोगी शेजारा सगळ्यांक हाच्या विशयान माहीत आसा वळख आसा आनी आदल्या हप्त्यांत मानेस्त एकलो आयिल्लो आनी 3000 रुपये व्हरून गेल्लो तसो एक व्हिडिओ पळया मानेस्त एडवर्ड मस्करेनस पेजार व्हिडिओ पळोवन या संतोष पावया हांव आयवन मतायस अबुधाबी पोरुस हांव रेजेर गांवाक आयिल्लो आनी आमी दोगी शेजारा दायजी टीव्हीर चलोवनाचें प्रोग्राम हांव अबुधाबी तावनूंत इंटरनेटा मुखांतर पळोवन आसा आनी आज दायजी वर्ल्डाच्या स्टुडियोक येवन म्हाका हे इनाम दिवंक अवकाश दिल्या दायजी टीव्हीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आदल्या हप्त्याचो विजय जावन आसा पेजारचो मानेस्त एडवर्ड मस्करेनस हें तुका इनाम दिवंक हांव संतोश पावता आनी आयचे म्हाका इनाम दिल्या दायजी वर्ल्डाच्या आमी दोगी शेजारी कार्यक्रमाच्या तांकां आमचे हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी भोवमान दिल्ल्यांचो आयच्या कार्यक्रमाक तांचो देव बरें करूं म्हणटा आनी सर विक्षकांकी हांव देव बरें करूं देव बरें करूं आनी हो आसलो माने सायवन अबुधाबी आमी दोगी शेजारा कार्याचो एक व्हड अभिमानी आनी तो हांगासर कितें येशेन उलोवंक आयिल्लो ह्या वेळार एक व्हिडिओ केल्लो ताणें भोवमान आतांतर केला आनी मुखल्या म्हयन्याक फेब्रुवारीक हांव स्पॉन्सर जाता म्हण ताणें 12,000 रुपये दिवन गेला अशें म्हणून म्हाका हांगासर खबर आयल्या देव बरें करूं आयवन आनी एडवर्ड बाब सांगात आस 49th एपिसोड आयचो आनी फाटल्या 49th एपिसोडांनी मस्त सवालां येवन गेल्यांत कोणाक उडास आसात कोणाक उडास ना ती विशय दुसरी आनी हाच्या फाटल्यान मस्त वावर दिल्लो मानेस्त आदल्या हप्त्यांत आमी विचारलें आमी दोगी शेजारा एडीएस हाचो संयोजक कोण म्हणून आनी सत्य सांगचें जाल्यार 2-3 हजारांच्या वयर SMS आनी WhatsApp आमकां आयल्यात आनी कोणें एकल्यान म्हणी चुकोवन रॉंग आन्सर दिवना सगळ्यांनी सारकी आन्सर दिल्या आनी तो मनीस कोण ताचो एक फोटो पळोवन येया तुमकां ताची जरूर वळख आसा आमच्या दायजी वर्ल्डाचो मार्केटिंग मॅनेजर तो जावन आसा सांगात आस दायजी प्रवीण म्हणून ताका आमी वळखता आनी प्रवीण तावर कुलशेखर एक बऱ्या काळजाचो मानेस्त आमच्या हर एका कार्यांत तोच हांगासर लायव्हार बसता सांगात आस फाटीचो कोणो म्हण येत रोस जावं दी काजर जावं दी कालें आसल्यार ताका बुधवारा दीस 9 तावन सुटी ना आनी तो आसलो आमचो प्रवीण तावर कुलशेखर मस्त जाणांनी आमकां सारकी जबाब दिल्या मस्त न्ही हर एकल्यांनी कोणें रॉंग आन्सर दिवना एक मनीस सोद्या एंकर आसात घालतात की वाल्टी बाब घालतात की अशें कांय पळोवन नासलें आमी पूण कोणेंय घालूं ना सगळ्यांनी प्रवीण तावर कुलशेखर म्हणून रायट आन्सर दिल्या आनी हें पयले फावटी म्हण चिंता रेकॉर्ड म्हण चिंता जावं दी आनी हांगासर आमी खुशी पावता रॉयस्टन आरान्ना अलंगार तुका मधुवानाचें गड्ड जेवण वेवस्था एक पयलें भोवमान ताका रॉयस्टन आरान्ना अलंगार प्रवीण तावर म्हूण गेल्ल्या पैकी एकल्याक दिला दुसरी आसा मानेस्तीन जुलियाना डिकुन्ना बिकर्नागट्टेची जुलियाना डिकुन्ना बिकर्नागट्टे तिका दैवीक अमृताची वर्साची वर्गणी मेळटा दय करून तुमी कार्य सुदारसिल्ल्याक सांगात आस कार्यान मोग दवरल्याक आमी देव बरें करूं म्हणटा सांगात आस हांगासर आयच्या ह्या हप्त्याचे सवाल अशें आसा WhatsApp करा आमच्या सांगाता SMS करा आनी कार्यान भाग घेया शतमानोत्सव आचरण केल्लें मंगळूरचें एकमात्र बँड ब्रास बँड वा पितूळचें बँड उदळ तांबे आयिल्लें तें ब्रॉन्झ पितूळ म्हळ्यार ब्रास बँड पितूळचें बँड हें खंयचें समजलें म्हणजे शतमानोत्सव आचरण केल्लें 100 years जालीं ह्या बँडाक अजून आसा मंगळूरचें एकमात्र बँड
ब्रास बँड वा रोसा घेवचे बँड वा काजारा घेवचे बँड काजाराक ना आसतात लाईव्ह म्युझिक असतात रोसा घेवचे बँड ताका आमी ब्रास बँड म्हणटा वा पितूळचे बँड म्हणटा स्वता म्हणून आचरण केल्ले बँड खंयचे बँड आमच्या मंगळूरचे क्लू आनी किसड दिला हांवें मंगळूरचे बँड तुमी आमकां SMS करा वा WhatsApp करा नंबर आसा एकच तुमच्या टीव्हीच्या पडद्यार आसा पळया सांगत असं येत असताना आमच्या प्रवीणाक तुम्ही कॉल करण्याचे खंयच्या विशयाक जाल्यार कॉल करण्यात हांगासर सांगल्ले जाय जाल्ले नमेरले मनीस तुमकां मेळटात ना जाल्यार येवन राका विशय तितलीच हांवें सांगची 9980184340 हे नंबर आसा आमच्या प्रवीणाचे टीव्हीर येवचे नंबर आसा विशय दुसरी तुमकां समजला म्हणजे ना 9980184340 परत्याक आमी हर एक एपिसोडान सांगता कित्याक म्हळ्यार हांगासर येवन ನಾನು ಅಲ್ಲಿಂದ ಬಂದೆ ನನಗೆ 3000 ಸಿಕ್ಕಿದೆ ನನಗೆ ಇದು ಬೇಕು ಅದು ಬೇಕು ಹಂಗಸರ್ मोनीस नाच सत सांगायचे जाल्यार ते नम्म यारलो मोनीस जाय आमकां त्या देखून बुधवाराच येया आनी फोन करणे या त्या तुमकां वेवस्था करूंक सुलभ जाता बरें सांगात आस मुकलो उलो आसा हॅलो हॅलो हेराल्ड बचपे हेराल्ड डिसोजा बचपे ऐकता की हां बाप कितें करतात तुमी हॅलो ओन बिझनेस आता बरें यशस्वी बिझनेस कर तुका बेस्ट बरें बेस्ट ऑफ लक म्हणटा ह्या वेळार एक पाद्रापाची तस्वीर येता हो कांय काली पाद्राप न्ही मस्त वेवस्था आसा ताच्या लागीं विशय आसात पळय आनी हो आसा नमान बाळोक जेजू NBJ आमी शॉर्ट फॉर्म म्हणटा बिकारान येता एक बरें एक पत्र येता नमान बाळोक जेजू म्हणून ताचो संपादक हो पाद्राप कोण स्टीफन कापुचिन बाप स्टीफन फिरेर कापुचिन की कार्मेलीत जाऊन दी म्हणना बाप स्टीफन तुवें सांगलां बाप स्टीफन पिरेर बऱ्यांतली बरी संपादकीय तांची आनी तांचें पत्र बारीस फामाद जालां त्या देखून ताका आमी चेपे उखलता आमच्या आमी दोगी शेजाऱ्याचे एक व्हड अभिमानी ते सांगता आस बरें क्रिटीक अशें हांव सांगूंक खुशी व्हरता बाप स्टीफन कार्य पळयता म्हणून गोत्ता आसा देव बरें करूं तुमकां हॅलो मुकलो उलो हॅलो प्रमिला वा मंजूर प्रमिला ने इल्लेशी वळख करुया तुजी सांग म्हाका ओके आज बंगार उत्सवाचरण केले एक फिरगज आसा सांजेर कार्य जाते आसा थंय सांगत आस 30 पाद्रींचे मीस आसतलें सकाळीं आनी ही फिरगज खंयची आमच्याच मंगळूर DSCची आज बंगार उत्सव 50 इयर्स गोल्डन जुबली आचरण केल्ली फिरगज खंयची ಗೊತ್ತು ನಾಗಿ ಎಸ್ आणि ती आसा तुमच्या टीव्हीर आयिल्ली ती आसा पेरमुदेची सांज बाप्तिस्ताक समर्पण दिल्ली फिरगज पेरमुदे देव बरें करूं तिका वळख म्हळ्यार गुत्तू जावना आज तांचे व्हडलें प्रोग्राम आसा पेरमुदेकारांक रास रास उल्हास आमी पाठयता सांगात आस विश्वास डिसोजा आसा पेरमानूरचो पेरमानूर विश्वास कसो आहे तूं विश्वास तू बरो आसा पण एक पोद ऐकून या गमत करूया आणि उतरां आसात कवी मेलिन रोड्रिगस नामनेचो कवी आणि सौम्या राव हिणें गायलेलें आमच्या क्रिस्तांवांनी ती सौम्या राव हिणें गायलेलें आणि कोवळी आसा खंयची हॅलो ओके कोवळी आसा दिनी दिनी देव बरें करूं तुज्या उल्याक आणि हांगासर उलयता आसतना टीव्हीचो वॉल्यूम उणें करेजे हर एक बटी सांगूंक करनाका सिंथिया आसा सौम्या रावान गायलेलें पद दिनी दिनी कोवळ्यांतलें आनी उतरां आसात कवीची आमच्या मेलिन लुद्रीक हांची मुकलो उलो हॅलो हॅलो अल्फोन्स कास्टो आसा तल्लूर टावन अल्फोन्स कास्टो खंय टावन तुजो गांव खंय तल्लूर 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 म्हळ्यार कुंदापूरचें नेक्स्ट फिरगज बरें उडपी दिसता तुवें कॉल केला पळय एक वस्त पळय हे आदीं पुरो आसली आतां कोणी आतां नात
वस्तू पळय टीव्हीचेर आनी हाका आमी कितें म्हणटा हें पूर आतां माळ्यार येना कलांगणांत खंय म्हणी मेळोंक पुरो थंयसर वस्तूचे संग्रहालय आसा न्ही तें कालें म्हणटात ताका ताका आमी म्हणटा चेन्नय मणय देव बरें करूं चिन्ने केलचें आसलें पयलें चिन्ने मणय ओके देव बरें करूं आनी हांवें सांगलां ताचे उपरांत तुवें सांगलां त्या देखून तुजें नांव घालूंक जायना आमकां केलें फास्ट आसा जें मेलिसा आसा कोणाची तावन या लेनिशा सेराव कोणाचे हॅलो या दुसरी काय वळख आसा की कितले सोड न्हू कितली जाणां आसात घरा कार्य पळोवची 4 जाणां पळयतात आनी ह्या वेळार एक विशय पळोवन या टीव्हीचेर पळया हें कालें म्हूण सांग म्हाका वय ताका कालें म्हणटात टोटल कालें म्हणटात ते गळ्या घालतात सकल आसता ताका कालें म्हणटात बेंतीन न्ही ताका आमी आर्लोक म्हणटा आर्लोक ओके देव बरें करूं थोडे वेळ पटोन आसता तोंडांत येना आर्लोक बरें रेलीक वा कितें म्हणटात पूण ते चैनी घालतात तें आर्लोक देव बरें करूं तुज्या उल्याक हॅलो लेविन डिसोजा आसा कटील सो परत कटील तावन कॉल आयला बॅक टू बॅक कटील लेविन व्हडल्यान उलयचे हॅलो म्हणून आनी बराबर कितें ट्रायल एंड एरर नाका फास्ट करीजे आमकां कार्य हॅलो येस तुका एक तस्वीर येता पळय हो आदी कुलशेकर सो एक बरो पत्रकर्त हो आसा कोण हो आसा गॅब्रियल वाज बँगलोर तुमकां देव बरें करूं सूचना आसा दया करून भुरग्यां कडेन दिनाका स्टडीज वेळ काडनाकात हालो म्हूण पोता तें पुरो विशय दुसरी हांगासर फास्ट जायचे आमकां मस्त जाणां कॉलर्स राखतात विल्मा ताकोडे आसा हॅलो विल्मा हॅलो अंकल कसो आसा तूं हांव हुशार आसा तुमी कशी आहात तूं चेडूं न्हय विल्मा रायट पळय विल्मा तुजे लागीं उलोवन खुशी जाली म्हाका सीदा वचून एक पुणशेत पळोवन या हें खंयचें म्हूण सांग म्हाका ओके बिकरना काडटे ताचें कालें ताचे विशय सांगाचे बिकरना काडटे म्हळ्यार जागो जालें बाळक जेजूचें पुणशेत येस बाळक जेजूचें पुणशेत बिकरना काडटे फाल्यां हांगा वार्षिक परब आसा मस्त हजारांनी भक्तीक थंयसर येतात तुजी जाप सारकी आसा करण्यात आमी घाली जायत गे देव बरें करूं विल्मा पळय विल्मा स्पोर्टीव आसा बरें उलयता ह्या वेळार विल्मा मोरस आसा पळया विल्मा मोरस या विल्मा न्ही ते रोविना मोरस आलापेची नमस्ते नमस्ते आलापे म्हळ्यार खंय ते तुमी आमी बरें आसा आलापे म्हळ्यार खंय कुलशेखर आलापे कुलशेखर तावन कॉल आयचे आमकां कुलशेखर व्हडली फिरगस न्ही गे वय वय येस एक ह्या वेळार येवंक जाता गे तुका वय येवंक जाता गे येवंक जाता वय बरें एक पद येता एक शिगी हांगा कुलकुलो निगून तूं केळशिगी आंगार सण सण पावल्या तूं पडशिगी माथ्यार सुण सुण ओतून भिजोयशिगी म्हाका पिरायेच्या खराये थर थरता हांव सुरायेच्या सुवादार परबळता हांव वारे वा वारे वा कोण हे बाई वारे वा वारे वा वारे वा सुंदरी माझी सोबाई वारे वा वारे वा वारे वा या बारी एक क्लीन अरेंजमेंट म्हळ्यार बरें म्युजीक जावं दी सिंगींग जावं दी बारी बरें आसलें हाच्या विशयान कांय सांगीत तुवें खंयचें सांगल्यार रेकॉर्डान घालता पळय कांय गोत्ता गे तुका हाच्या विशयान हांवें पद आयकल्लें बरी ना पूण विल्पीचे गी ओके देव बरें करूं आनी हें आसा पद लविटा लोबो हिणें गायलेलें राणी कोगुळती जाल्ली आसा आनी शेतां मेरेर म्हणून कवळी आनी उतरां आसात उतरांचो राय हांव म्हणटा लॉयड ऑस्टिन रेगो एलियर ताकोडे बरें पद आसलें तण तण वाऱ्या वळशी गियातां देव बरें करूं मुकलो उलो कावरची मॅडम आसा लुसी रोजारियो लुसी बाय बाय लुसी आयकता गे हांव उलयलें पळय विशय पळय टीव्हीचेर
ಕಾಲೆ ಮಣ ಪಾರ್ಕಿ ಏನ್ ಕಾಲೆ ನಮ್ಮ ಚಿನ್ನೆ ಒಡೆದ ಕಾಯಿ ते पाटल्या नका मुकल्या काले म्हणटा आम्ही दोन अंक समा सांगायचे ओळेंगी ओळी समा सांग ओळी तुझी जाप सारखी असा दोन असला ओळी एक असला ओळे नाही कट्टे भितरले नारळाचे ओळे सिंगुलर प्लुरल ओळी समा असा देव बरें करून तुझी जाप तुका आमी करण्यात घाला 3000 मेळ्ळ्यार जॉली आईस्क्रीम खाता येत की येस आनी एकली कॉलर आसा आमचे लागीं निशा लोबो सुरतकलची निशा हॅलो कशी आसाय हांव बरी आसा तुमी कसो आसात बरें आसा काम खंय हें कालें जागो खंय तावन म्हळें सुरतकल न्हय सुरतकल तुजी वळख सांगा सुरतकलकारांक सगळ्यांक कळोवन दी म्हजी वळख गे हांव स्टाफ नर्स पयलीं म्हणटा कॉल केला तुवें ना हांव लास्ट टायम कॉल केल्ले डब्या भितर नांव पडलें पूण अनफॉर्च्युनेटली प्रायज मेळ्ळो ना डब्या भितर पडोवन तुका हे मेळाजेस म्हणून जाला पळय आज लक कशें आहा पळय तुजें आनी एक तस्वीर येता टीव्हीचेर पळय कालें म्हूण सांग कालें तें नो न्ही तें येस बारी सिंपल आसा कालें तें ना तस्वीर येवना येदोड अळे येते आसा तूं खंयच्यार पळयता आसा लॅपार गी टीव्ही परत एक घाला प्रवीण आनी एक पुटी घाल येस अळे आयलें गी ना काल तें व्हेरी सिंपल कोंत करेक्ट आसा तुजी जाप निशा करण्यात घालें वयर पडल्यार थँक्यू येस हुर्रे देव बरें करूं हांगासर निशा खुशी जाल्या आमकांय खुशी जाल्या पळयतल्या सगळ्यांक खुशी जाल्या जाल्यार एक ल्हानसो विराम काणी घेता थंय खंय वचो नाका थंयच रावा ऍड पळया गमत करा आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीची रसा केली येवनात घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटणम बाबा वेताच्या घरा सगळी आमची पाटणम बाबा वेताच्या घरा फावटकर्न कार्य पळोवनच्या आमच्या मोगाच्या वीक्षकांक परत बोटी येवकार मागता आसतना 49th एपिसोड आज परवांच एपिसोड 50th एपिसोड्स संपयल्यात यशस्वी रितीन आनी हर एकाक थंयच जाप दिल्या मस्त सवालां तो आयल्यात कोंकणी विशयान नॉलेजान तो चडल्या कोंकणीच्या मनशा विशयान जानकारी मेळ्ळ्या मुकलो उलो आसा म्हण चिंता हॅलो जानेट वामंजूर हॅलो हॅलो कशी आसाय तूं हॅलो जेवण जालें गी जालें बरें हांगासर एक तस्वीर येता एका मान मनशाची एका कवीची पळय आनी हो कवी गांवांत कोळालगिरीचो हो कोण होय कोळालगिरी म्हळ्यार उडपींत कोळालगिरी गिरी इज फेमस चर्च फॉर यूथ बारीस यूथ आसात थंय बारीस एक्टीव आसात आनी हो आसा मेलवीन कोळालगिरी म्हणून एक लेक्चरर जावन तो वावर दिता आनी कोंकणीन मस्त बरयता तो ताका आमी बरें मागता चेप्या कोलता आनी देव बरें करून तुज्या उल्याक हॅलो लॅन्सन आसा वामंजूर हॅलो वळख इल्लीशी सांग तुजी नांव काय म्हणे बारी बरें आनी तुका एक इगर्ज दाखयता पळय इगर्ज खंयची पार्की खंयची इगर्ज ती ही आसा भगवान कुर्साची इगर्ज ती आसा ताकोडेची तुका देव बरें करूं हॅलो एन्सन आसा गंगोळीचो पळय गंगोळी म्हळ्यार त्रासी लागीं जालें मरवान ते बीचा लागीं जालें गंगोळी दुसरें कॉल आमकां इल्लेशी वळख कर तुजी केप डिशेस कडेन गंगोळी ओके त्रासी भितर सोबीत तुजे खातीर आनी सकल आमच्या कोंकणी विशया खातीर पळयात संतोष पावया आयक गमत कर पयस पयस दिगंतार सूर्यो उदिताना सांजेच्या प्रशांत हव्या वाट मुजी चलताना उगडास तुजो आयलो म्हाका मुज्या आज्या आंजेलिना आंजेलिना मोगा
तस्वीर गो तुझी या बरेंतलं बरें पळोवदें बारी सोबीत पळोवद आयकल इतलें पावना ग्रेशन डिसोजा हाच्या कवळेंत आसा आनी हें गायलेलें कोणें एंजेलिना पळोवत सुपर हिट पळोवत गायलेलें कोणें आतां आयकत आसा बाब रॉनी डिकुनान गायला देव बरें करूं तुज्या उल्याक गंगोळी तावन उलो आमकां केल्लो आसा दुसरो उलो तांचो ग्रेट्टा आसा काटीलचे तिसरो उलो आज ग्रेट्टा हॅलो बरें तुका एक विशय दाखयता टीव्हीचेर पळय कालें म्हूण सांगया कालें तें मांद्री ओके तुजी जाप सारकी आसा आनी तुजें नांव लॅन्सी पिंटो कुलशेकर ताच्या बौलांत करण्यांत जरूर घालता हांव हॅलो जोस्पिन आसा बचपेची जोस्पिन बाय ऑस्टिन सोमा ऑस्टिन क्रास्ता एक इगर्जेक वचोन या पळय ही आसा खंयची इगर्ज पेरमुदेची इगर्ज म्हण फाटल्यान कोणें सांगलें ही आसा पेरमानूरची पेरमानूरची सा बसता इगर्ज देव बरें करूं तो कोट्टूची मुणयेत बरें थँक्यू लॅन्सी आसा बचपेतावन लॅन्सी बाब हॅलो लॅन्सी बचपेतावन बरें कालें करताय तूं शिकून आसा तूं शिकून आसा शिकता आसतनाच एक महान समाज सेवक एक महान चेतन म्हणटा हांव ताचो एक फोटो येता पळयात आनी हो मानेस्त मेंटली इल आसल्ल्यांक सगळ्यांक व्हरून पोसता शुश्रुशा करता तांकां मेडिकल ट्रिटमेंट दिता समाज सेवा व्हडली आसा सांगात वेन लोकांत पेशंटांक जेवण आसलें थंयसर रावतल्यांक जेवण नासलें ती जेवणाची वेवस्था दिसाक 1000 वयर जेवणाची वेवस्था फ्री जेवण दिते आसा तो पळय हले बरा मनीस देवान धाडचे आनी हो मानेस कोण सांग नांव सांग जोसेफ फुल नांव सांगाचें ओके घालता तुका गंड्यांत जोसेफ क्रास्ता स्नेहालय म्हणून संस्था चलयता आमच्या कासरगोड मंजेश्वरांत जोसेफ क्रास्ता स्नेहालया तुका देव बरें करूं आनी व्हडलो सयत सलाम आमच्या दायजी टीव्ही तावन एका सोबीत कार्याक सोबीत कामाक तुज्या स्नेहालयाच्या त्या कामाक आमी जैत मागता हांव हॅलो ग्रेग डिकून आसा विजय तावन सर नमस्ते नमस्कार पळया एक इगर्जे कसो न्हय बेलतांगडची एक इगर्ज आसा पळया ही खंयची म्हण सांगा म्हाका रायट आनी ही इगर्ज खंयची सादारण इगर्जे बरें एकच लेख आसतात न्ही पळोवंक पूण इल्लेशे वळख आमकां जाय म्हणल्यार एका इरादान आमी गेलचे ही इगर्ज आसा बेलतांगडीच्या वार्डाची खंयची सांगयेत गी सान फ्रांसिस सावेर जागो इंदो बेट्टो जावन दी तुजें नांव घालया सान फ्रांसिस सावेर म्हणून सांगलें तें बरें वाचलां तुवें कांय म्हण कॅच केलां देव बरें करूं विजयच्या मानेस्ताक बरें अनिता आसा मन्ना गुड्डेची हॅलो अनिता बाय काय रांदलाय संजेक हॅलो आयकत आसा वय आयकता काय रांदलाय म्हळ्यार हांवें आज दड्यारे कडी केला दड्यारे बारे बरें मांड्यार एक फातोर आसता तें सोडल्यार उरलें फर्स्ट क्लास न्ही वय एक पोद आयकून या मागीर गट्ट जेवया ओके बरें तुका चिंता चिंताना दीस तुका सोदता तुका देखता देखताना गीते कुमारता पुसवासावू तू बुनुये जीवात मुझा तुझी या बारे बरें गिटार या पदाचें आनी बरीं उतरां बरें गायन हाचे विशयान कांय गोत्ता गी तुका ही आसा केविन मिस्किताची तुका चिंता चिंताना म्हणली एक सोबीत पद आमी हांगासर सादर केल्लें देव बरें करूं तुज्या उल्याक थँक्यू सो मच बरें आनी सांगात आस पांगळाचो एक कॉल आसा कॅनल पांगळा गांवांत आसाय की भायर आसाय गांवांत आसा बावा पांगळांत पांगळांत आसाय न्ही
पांगळांत लगातार बॅक टू बॅक इव्हनिंग काजारा वय खंड वाटते वय शाबाश बरें तुझे प्रोग्राम पळयता आलो ताजी व्हडल्यान वय काना पळयतालोय तुझे ओके तुका एक संपादक येता टीव्हीचेर तो कोण पळय फारकी एक बरोबर येणार आमचो संदेश संपादक गोतागी विल्फ्रेड लोबो पाटील देव बरें करून तुज्या उल्याक कॅनेल पांगळा तुवें उलो केलाय पावट करून तुका देव बरें करूं म्हणटा हांव सॅलेट आसा बसपेची सॅलेट बाय सांगा काल सांगचें तुवें सांगचें सांग ओळख सांग कसो आसा तुमी आमी बरो आसा बरें ह्या वेळार परत्याक एक इगर्स आमच्या मंगळूर शहराची पळय येस आनी ही खंयची इगर्स काय अंदाज आसा की थंयसर पात्राय प्रोपीस जावचें सेमिनार आसची रुजायन न्ही रुजाय कातेद्राल आसा आनी सेमिनारी आसची जेप्पून न्ही जेप्पू सांज उजेची फिरगस इगर्स तुमकां दाखयल्ली देव बरें करूं आनी काजार कार्याक वसा वा ट्रेनीर वसा बसार वसा खंयसरी वसा आमचें ॲप डावनलोड करा आनी बिंदास आमची टीव्ही पळया दायजी टीव्ही आनी हें कशें ॲप डावनलोड करचें थंयसर पळया टीव्हीचेर येतें आसा गुगला वचून तुमी ॲप टायप करचें दायजी वर्ल्ड म्हणून आनी इन्स्टॉल करचें आनी नेटान ते एक 500 रुपया घालचे आनी बिंदास पळोवचें टीव्ही पळोवचें कार्य ऑनलायनीर आसतात हर एक कार्य देव बरें करूं तुमच्या उल्याक ह्या वेळार करंड्यार मुस्तू नांवां हांगासर येवन पडल्यांत सारकी जबाब दिल्ल्यांची आनी तूं म्हाका 4 नांवां काडूंक आसात पयलें नांव आसा 3000 हालोवन दोलोवन कालोवन 3000 ह्या मानेस्ताक गेल्यात मानेस्त आसा जैसन मिरांडा ताका 3000 रुपयाचें इनाम ताचे उपरांत केंट क्रिमस हाचे ब्युटी सलून एंड स्पा ताचे गरज कितें तुमकां आसा जाल्यार ताका अपॉयंटमेंट काडया फोन करा आनी वसा आनी हें गेलां अरुण पेजार ताका इनाम गेलां सांगात आस ग्रीट एंड गिफ्ट्स आमचे सिटी मार्केट तांचे थंयसर ॲड थंयसर दिलां ग्रीट एंड गिफ्ट तांचें एक गिफ्ट वॉचर आसा थंयसर काल पुरो वस्तू मस्त आसात थंयसर होलसेलार आनी हें गेलां आयरीन शिरवा तुका ग्रीट एंड गिफ्ट्साचें आनी एक काडूंक आसा म्हाका दायजी वर्ल्ड विकली वर्साची वर्गणी इंग्लीश हप्त्याळें बारीस बरें हप्त्याळें आसा बरें प्रिंट आसा बरी क्वॉलिटी दितात बरी मस्त लेखन आसात हें आसा लुसी रोजारियो तिका गेलां लुसी बायक 1 वर्साची दायजी वर्ल्ड वर्गणी आयल्या ताचे उपरांत मुखली वर्गणी तुमी कंडिजान बांदतात तितले बरे तांचो विशय आसतात आनी ह्या 4 जाणांक उल्हास पाडयत आसतना आज हांगासर आणखी नांवां आसात हांकां बरें कोणाकी चान्स ना कित्याक म्हळ्यार 4 जाणांक हांवें काण जालें मुखल्या टायमार तुमी परत कॉल करा निशा म्हूण चिंतक सुरत कलची ह्या पुटी तुजें चान्स येवना अनेक पुटी ट्राय करा ना नो वरीस देव बरें करूं हांगासर उलो दिला तुमकां समय सांग देव बरें करूं म्हणटा कार्य पळयत रावा दायजी वर्ल्ड टीव्ही 24/7 गुंते आसा कार्य सबयल्याक तुमकां देव बरें करूं आमकां पदां धाडलीं आसात जॉय लात्तूर बाबाक प्रवीण पावरोक आनी सकट आमच्या सिब्बंदीक देव बरें करूं म्हणटा कोंकणी उलय कोंकणी उरय कोंकणी आमच्या वय नमस्कार आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीची रसा केली येवनात घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटणम बाबा वेताच्या घरा आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीची रसा केली येवनात घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटणम बाबा वेताच्या घरा सगळी आमची पाटणम बाबा वेताच्या घरा